आज 50 दीस हे लोक हांगा प्रोटेस्ट करता, स्पेशली चडशी करून बायलां बसल्या. आज पावस ऑलरेडी सुरू जाला, आमी सगळ्यांनी पळयला. आनी अशे परिस्थितीन आपले घरदार सोडून जर बायलांक जर गोंयची आनी ती हांगासली लोक ते अशे न्हय की दुसरे खंयचे गांवाचे आयल्यान हांगा प्रोटेस्टाक बसला. आपले स्वताचो गांव, आपले गांवाची आयडेंटिटी आनी आपली घरादारां जर वाटोवपा खातीर गोंयकारांक, मूळ गोंयकारांक, हे गांवचे मूळ लोकांक जर 50 दीस हांगा धरणे धरचे पडटा, हांगा प्रोटेस्ट करचो पडटा, जाल्यार म्हाका दिसता हो सगळ्यांत दुर्दैवाची गजाल आसा. कित्याक आज हे लोकांनी स्वताचे फ्युचर स्वताचेर कॉन्सन्ट्रेट करूंक जाय आसलें, आपल्या भुरग्यांचेर कॉन्सन्ट्रेट करपाक एनर्जी घालपाची आसली, ती सोडून आज हांकां गांव वाटोवपाक भायर सरचें पडल्या. आनी ही परिस्थिती म्हाका दिसता बीजेपीन जी निर्माण केल्या, आनी कांय जाग्यार आमी गोंयांत घडलेल्यो गजाली पळयल्या फाटल्या तेंपार, मागीर मिराबाग जावं, चिमला जावं, म्हणल्यार प्रोजेक्ट हाडप आनी गांवच्या लोकांचो विरोध आसतना तो प्रोजेक्ट गांवच्या लोकांच्या माथ्यार मारप. कसलेच कन्सल्टेटीव प्रोसेस करप ना. ते लोकांक केन्ना कोणें विचारला काय म्हणून तांकां तुमी विचारात की बाबा हो प्रोजेक्ट तुमकां जाय काय म्हणून. गव्हर्मेंट कितें म्हणटा, तो प्रायवेट जागो हें तें ही गजाल सेपरेट, पण हे स्केलीचो प्रोजेक्ट हाडप म्हणल्यार 1700 प्लॉट आनी सुमार 300-400 फ्लॅट, म्हणल्यार 2000 फॅमिली जर येवन हे सरवण कारापूर गांवांत जर कोण दिल्लीकाराच्यो जर येवन फॅमिली रावपाक लागल्यो, जाल्यार म्हाका दिसता हे लोकांची आयडेंटिटी कितें उरतली, हांची आयडेंटिटीच काबार जातली. आनी हो प्रश्न फक्त सरवण कारापूर पुरतो मर्यादीत ना. आज गोंयभर आमी पळयता की मेगा प्रोजेक्ट हाडल्या बारीक ल्हान गांवांनी, थंय रस्ते बारीक आसा, बारीक सारीक लोकांक सुविधा, बेजीक सुविधा आसलेल्यो त्यो एक्झिस्टिंगूच ना. आनी असल्या गांवांनी हाडून हे मेगा प्रोजेक्ट लोकांचेर मारप आनी आपली सत्तेचो फक्त गैरवापर करप आनी ते लोकांक चेपपाचो प्रयत्न करप. त्या खातीर आज हे लोक जे प्रोटेस्ट करता तांकां सपोर्ट करपाक, एक तांचे बरोबर सॉलिडरिटी दाखोवपाक आमचे काँग्रेस पार्टीचे वतीन आमी हांगा आयल्या. आनी काँग्रेस पार्टीच्या वतीनूच म्हणना लिमिटेड रावत नासतना हांव म्हणटा की एक गोंयकार म्हणून हांव हांगा आयला. कित्याक आज वायट दिसता, आमची गोंयकार ऑलरेडी खूब कमी नंबरान आसा आनी मोठ्या प्रमाणात जो आज डेव्हलपमेंटाच्या नांवान सरकार ताका डेव्हलपमेंट म्हणटा. आतां म्हाका कळना तो डेव्हलपमेंट कोणाचो तो, कित्याक जेन्ना लाखांनी लोक दुसऱ्या स्टेटींतले जावं हरियाणा, गुरगांव, पंजाब, दिल्ली, उत्तर प्रदेश जेन्ना येवन हांगा रावतले, तेन्ना मूळ गोंयकार जो आसा, नीज गोंयकार जो आसा, ताजी आयडेंटिटी डायल्यूट जातली. आज ऑलरेडी ती आयडेंटिटी डायल्यूट जाल्या. आज ऑलरेडी जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, उदक जावं पिवपाचें, लायट जावं, रस्ते जावं, मेडिकल फेसिलिटी जावं, तुमी जीएमसीन पळया, गोंयकारांक थंय अक्षरशः तळमळचें पडटा एक एकदां, कित्याक लोड आसा भायलो, केटर करपाक जायना. जाल्यार आज मोठ्या प्रमाणान जो इन्फ्लक्स हाडपाक सोदता हो सरकार गोंयांत आनी गोंयची गोंयकाराची आयडेंटिटी डिस्ट्रॉय करपाक सोदता, ताजो एक गोंयकार म्हणून आमचो ताका सदांच ठाम विरोध आसतलो. हे लोकांक आज सबंद गोंयच्या लोकांक हांव सांगपाक सोदतां की तुमी हे लोकां कडल्यान इन्स्पिरेशन घेवपाची गरज आसा. कित्याक रेजिलियंटली कंटिन्युअसली 50 दीस आपली घरदार सोडून प्रोटेस्ट करप, फक्त आपलो गांव, आपली घरां, आपली आयडेंटिटी वाचोवपा खातीर, ही गजाल प्रत्येक गोंयकारान, प्रत्येक युवकान हे शिकपाची गरज आसा, जागृत जावपाची गरज आसा. कित्याक आज जर हें बंद जायना, जे गोंयांत कितें चल्लां तें, जाल्यार म्हाका दिसता येणारी जी फुडली पिढी आसा आनी आजचो जो यूथ आसा, जो आज जॉबा खातीर स्ट्रगल करता, जो शिक्षण घेतला, उच्च शिक्षण घेतला, तांचे कडेन नोकऱ्यो ना, ताजी फुडें कसलोच ताका फ्युचर आसना. कित्याक आज तुमी इमेजीन करा, कारापूर गांवांत हे जे लोक आसा हांची भुरगीं आसतलीं, तांकां फाल्यां जॉबांक, एक्झिस्टींग भुरग्यांक जॉब ना. आनी जेन्ना 2000 दिल्लीकार येतले आनी हांगा रावतले, जाल्यार फाल्यां तांच्या भुरग्यांक जॉब खंयचे प्रोवायड करतले. आनी आमची गोंयची भुरगीं हे दिल्लीकाराच्या भुरग्यां कडेन कम्पीट करून पावतली काय ना, हो प्रश्नाचो उत्तर म्हाका दिसता प्रत्येक युवकान आज स्वताक विचारपाची गरज आसा. आनी भायर सरून असलो जो मुवमेंट आसा, गांव वाटोवपाचो मुवमेंट आसा, आयडेंटिटी वाटोवपाचो मुवमेंट आसा, ताका सपोर्ट करपाची गरज आसा. तुमकां खबर आसतलें, पंचायत राज एक्ट हो काँग्रेस सरकारान हाडलेलो. राजीव गांधीचें तें विजन आनी ड्रीम आसलें, तें कित्याक आसलें, सो ग्रासरूट पंचायत ना जाल्यार सरकार टॉप लेवलाक चलता आनी सरकाराची डिसिजनां गांवाचेर इम्प्लिमेंट जाताली. सो तशें जावचें न्हय आनी जो लोकांक, गांवच्या लोकांक जाय तसो विकास जावचो आनी तो सरकारान मान्य करचो, हे खातीर लक्षांत धरून ते पंचायती राज एक्ट हाडलेलो. आनी आज ते पंचायती राज एक्टाचे अंडर निवडून आयले जर पंचायत मेंबर लोकां बरोबर रावनासतना जर प्रोजेक्टां बरोबर रावत, जर दिल्लीकारां बरोबर रावत, जर जे बॅगां घेवन आयल्या तांचे बरोबर रावत, जाल्यार म्हाका दिसता इट इज अ फेल्युअर ऑफ डेमोक्रेसी कंप्लिटली. इट इज अ फेल्युअर ऑफ पंचायत राज एक्ट आनी इट इज अ फेल्युअर ऑफ ग्रासरूट डेमोक्रेसी मोर इम्पॉर्टंटली. कित्याक पंचायतीचो रोल कितें आसता, पंचायतीन आपलो गांवाचो विकास पळोवपाक जाय. पंचायतीन आपले गांवचे लोक जे आसा, गांवकार जे आसा, तांचो हित राखपाचो तांचे डिरेक्शनान स्टेप आसूंक जाय. इतलो विरोध आसतना सुद्दां, कसलोच कन्सल्ट करता आसतना तुमी परमिशनां दिवप आनी मागीर ती परमिशनां लोकांचो विरोध जावनूय विड्रॉ ना करप,
किंवा शोकॉज नोटीसी तांकां ना काडप किंवा शोकॉज नोटीस काडून ताजेर फर्दर एक्शन ना घेवप जाल्यार म्हाका दिसता तुमकांय जो पंचायत मेंबर जे कोण आसा तांचीय भुरगीं आसा जाल्यार हाजे परिणाम फक्त हे गांवच्या लोकांक भोगचे पडचे ना. हे कितें जाता तें तुमचे फुडले पिळगेक तुमचे फुडले फॅमिलीक भोगचे पडटले, कित्याक ताजे जेन्ना ताजो इफेक्ट आसतलो आनी ताजो बॅड इफेक्ट जे आसतले हे अनकंट्रोल डेव्हलपमेंटाचो तो कोणाक विचारून जावचो ना की बाबा तूं पंचायत मेंबर तूं नॉन पंचायत मेंबर काय म्हणून. तो सर सकट सगळ्यांक जातलो आनी ताजो परिणाम त्या पंचायतीच्या लोकांक भोगचो पडटलो फाल्यां. अक्रॉस पळय 1-2 हजार जर फॅमिलीज दिल्लीकारांच्यो हांगा आयल्यो जाल्यार म्हाका दिसता तूं सर्वण आनी म्हाका हांव हे लास्ट 2 वर्सां पासून उलयतां स्पेशली लोधा प्रोजेक्टा बरोबर हांव प्रेस कॉन्फरन्सूय घेतल्या काँग्रेस ऑफिसान आमी कंप्लेन्सूय थोड्यो फायल केल्ल्यो. स्वप्नेशा कडेन खूब फावटी म्हजें उलोवप जालें ह्या गजाली बद्दल. जाल्यार 2 हजार जेन्ना दिल्लीकारांच्यो फॅमिली हाडून तूं असलो आनी हो मूळ गांव हांव कित्याक म्हणटा कित्याक तूं जर हे गांवांत भोवशीत सरवण कारापूर आतां थोडे आतां आज तुमी कलंगूट वता कलंगूट आतां तुमकां कमर्शलायज जाला कंप्लिटली. हो तसलो गांव न्हय, हो सारको नीज गोंयकार बेजीक गांव. हे गांवांत जर 2 हजार दिल्लीकारांच्यो फॅमिली येत जाल्यार म्हाका दिसता ताचें डिस्ट्रक्शन गांवा पुरतें उरचें ना, ते सरावंडींग सांखळे जावं वाळपय जावं बिचोले जावं मयां जावं हाजो इम्पॅक्ट सर सकट सगळ्यांचेर पडटलो. हाजो बेनिफीट कांय जावपाचो ना. ना गांवांत जर कोण बीच हाडूंक सोदता जाल्यार म्हाका दिसता तो मनीस तकलेन पडला आसतलो सकयल, कित्याक बीच म्हणटा तो दर्याचे दडेक आसता. तूं गांवांत हांगा जे रानां सैम दोंगर आसा ताजे मदीं हाडून बीच तयार करपाक सोदता, हें कितें करूंक सोदता? उदक खंयच्यान येतलें? पोर्टेबल वॉटर तें उदक भरतलें खंयच्यान? ग्रावंड वॉटर खंयच्यान मेळटलें ताका? ग्रावंड वॉटराचे ऑलरेडी रिपोर्ट्स आयल्या की देर इज अ सिवियर शॉर्टेज ऑफ ग्रावंड वॉटर आनी येता ते फुडले 2 वर्सांनी देर वील बी अ पोर्टेबल ड्रिंकींग वॉटराची शॉर्टेज. आज सरकार बांदारे ते बांदता एंटिसिपेटींग ऑल दीस थिंग्स आनी जर बीच करपा सारको और व्हडलो तलाव करपा सारको आर्टिफिशियल जर प्रयत्न जावं फक्त दिल्लीकारांक एक लग्जरियस लायफ तांच्यांनी भोगचें. कित्याक दिल्ली आज आमी पळयता आमी कामा खातीर आमकां खूब फावटी ट्रॅव्हल करचें पडटा दिल्ली एक गोंयकार 1-2-3 दिसां वयर रावंक शकना, कित्याक थंय इतलें पोल्युशन आसा आनी स्पेशली गरमेचे थंडेच्या दिसांनी ते नाकान थंय अक्षरशा डस्ट आनी हें वता कार्बनाचे पार्टिकल्स वता. जाल्यार ते लोक येवन हांगा सेटल जावपाक सोदता ते फाल्यां हांगा जर मोठ्या प्रमाणान येवन सेटल जाले ते कंप्लीट डिस्ट्रक्शन जातलें. बीच करप म्हणटा ती मुर्खपणाची गजाल, ते ताका लॉजिकूच ना ते गजालीक, ताका आनी ऑल्टरनेटिव्हूच ना. बीचार जे ट्युरिस्ट येता तांच्यांनी थंय येवन रावचे. आनी अपील करता हांव सबंद देशाच्या लोकांक की तुमी गोंयांत ट्युरिस्ट म्हणून येया, हांगा येया, हांगासली हॉस्पिटॅलिटी एन्जॉय करा, हांगासलें बरें जेवण जेवा, हांगासले बिचीज भोंवा, हांगा देवळां पळया, चर्ची पळया, हांगासलें आर्किटेक्चर पळया आनी परते तुमच्या गांवांत वचा. तुमी हांगा सेटल जावपाक येवं नाका. गोंय आमचें, गोंय गोंयकारांचें, तें तुमी गोंयकारांकच दवरा. तुमी हांगा येवन सेटल जावपाचो प्रयत्न करनाका. कित्याक लोधाचो मेन इम्पॉर्टंटली आमी पयली कॅप्चर गोवा म्हणून तांच्यांनी एड केल्ली.